सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनानी तुका हर्षिता तुमी केल्या उपकाराक अर्गा पाठयता आदार जोडून तुजे सरशिक्षा अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवें केल्या उपकाराक अर्गा पाठयता आदार जोडून तुजे सरशे जावून आयल्या सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सवय आमचे एकवट सदांच तुमचे सवय आसो तुमची सवय आसो जेजू ताई मोगाच्या भावान आनी भयणानो आमी पळयता संवसारांत लोक सांगाता मेळटा हांगाय सांगाता मेळ्ळ्या पूण ह्याच वेळार जायतो लोक संवसारांत सांगाता मेळोन आसा पूण विविध उद्देशान ते सांगाता मेळोन आसात पूण हांगासर तूं आनी हांव आमी सांगाता मेळिल्लो उद्देश कितें हांगा कोणाक आमी सांगाता घेवन सांगाता मेळ्ळ्या हें गरजेचें आनी जेन्ना तूं आनी हांव जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळटा थंय आसा शांती थंय आसा समाधान थंय आसा संतोष थंय आसा उल्हास थंय आसा उजवाड थंय आसा जिवीत थंय आसा सर्गस ह्या संवसारांत देखून ह्या जेजूक हर एक फावटी सांगाता घेवन सांगाता मेळूंक आमी सुकल्या ताज्या बोक्सांनी मागया ताका सांगाता घेवंक ना देखून आमचो सांगात आमी एकामेकां जोडूंक ना देखून एकामेकां आमचो संबंध तुटला तर एकामेका लागच्या बॉक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सारनो सांगता म्हण हांव चिंतून थोडा तूं सरून वायट आदारून आनी कोणाक सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओमचो अपराध ओमचो बोड अपराध ह्या पासून सदांच संवार म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत महिमा देवा महिमा देवा
महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या भौमोगळा बापा जशें तुजो पोत जेजू तशेंच तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो तुजे सगळे एकवटांत आसात मात्रणी आसतना तसो एकवट तुज्या पुता जेजूक वळखल्यांक तुवें बसयलाय ह्या संवसारांत देखून आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो स्वामी म्हणून स्विकार करूंक आनी तुवें बसयलें तें देणे पवित्र आत्म्याचें देणे आपणावन त्या पवित्र आत्म्या द्वारे बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येवन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 2 वाक्य 42 तावन 7 पर्यंत Acts chapter 2 verse 42 to 47 भवार्थ्यामदलें जीवन समेस्त धर्मदूतांची शिकोवण आयकुच्यांत भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक थिरासणेन आपलो वेळ खर्चितली धर्मदूतां मारिफात साबार आसर्यां आनी खुणा जातल्यो देखून समेस्तांचेर एक थराची भिरांत आयिल्ली भावार्थ स्विकार केल्लीं सगळीं एकवटान जियेतलीं आनी आपापले खासगी आस्तबदीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आयवज म्हूण दवरतलीं आनी जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे समेस्तां मदें वांटून घेतालीं हर एक दीस एक मनान देवाळांत ती सांगातां मेळटलीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातलीं काळजाच्या संतोसान आनी सादेपणान देवाक होगळाप दिवन जेवतलीं आनी सगळ्या लोकांक मानवातलीं आनी जांकां बाचावी जोडूंक आपयल्यांत तांकां मेळांत भरतीकन दिसान दीस समितांचो संको चडयतलो देवाचें उतर हें देवाची वडुपकार सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका सृष्टी आरंभातान वसलेल्या बापा आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका नमान तुका महिमा तुका
स्तुती तुका उगडाप तुका. पेद्रूचे पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 3 ते 9 पर्यंत. 1 Peter chapter 1 verses 3 to 9. जिवो बरवसो अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप. ताणें आपले व्हड काकुळते जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मरिफात आमकां एक जिव्या बरवशा नव्यान जनीत केल्यान आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आईबावीण भावनात असल्या दायजक आयतीं केल्यान. अंतीम काळ प्रत्यक्ष जावच्या तयार आसले सोडवणेक देवाची पदवी भावार्थ मरिफात तुमकां शाबीत सांबाळटली. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोडो काळ तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटीत जाल्यार कितें जालें. फुटाक घालन व्हरून पळयल्ल्या नाशवार भांगराप्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यारय तुमी ताचो मोग करतात आनी आतां ताका तुमी पळयना जाल्यारय ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन बरिल्लीं उतरां वर्त्या संतोशान तुमी उमाळतात. कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमचे आत्म्याचें तारण तुमी जोडून आसात. देवाचें उतर हे. देवाची वडोवकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझी सौम्या देवा ओजा मेटा प्रकाशाकोन मोजा निस्मर्त्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सांजुआव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 वळ 19 20 आनी 9 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 वर्सेस 19 to 29. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा. त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या भियान शिस दारान धांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. तो जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसतलीं. जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बोगसाशिनात. जेजू आनी तोमास 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगात नातलेलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले.
तोमासही तांच्या संगत आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. त्या तोमासा बरी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन जेजूक पळोवन न्ही, पूण देवाचें उतर आयकून भावार्थाच्या दिश्टीन जेजूक सतमनच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल न्ही पोर ते सेकंड PUCचे रिजल्ट आयले वय मू. सकट पास जालीं गी. पास जाल्ल्यांक संतोश जालो, फेल जाल्ल्यांक खंत, दूख आनी कितें बेजाराय जाली. 2 पंगड जाले. एका पंगडांत सांगात कितें आसा, तांकां संतोश आसा. पूण आनेका पंगडाक खंत बेजाराय या कितें म्हणटात सलवणी, दूख आसा. अशें संवसारांत आमी पळयता. साबार पंगड आसात, साबार जाण सांगाता मेळटात. आतां ह्याच वेळार जायते जाण सांगाता मेळ्ळ्यात मैदानार क्रिकेट खेळूंक. साबार जाण सांगाता मेळ्ळ्यात मार्केटींत वरवीं हाडूंक. साबार जाण थंयसर सांगाता मेळ्ळ्यात खंयचें फंक्शन करूंक. आनी साबार जाण जावं पुरो त्या त्या जाग्यार सांगाता मेळ्ळ्यात विविध कारणां खातीर. आमी हांगा सांगाता मेळ्ळ्या, पूण आमकां आसलो संतोश, आमचे ते आसलो तो मोग, आमकां लाभलो एकवट, आमकां मेळिल्ली जानवाय, आमी सोडिल्लें जिवीत तांकां मेळ्ळें. कित्याक मेळूंक ना? ती सांगाता मेळ्ळ्यात, पूण कित्याक तांकां शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, मोग ना, एकवट ना, उजवाड ना, जिवीत ना? कित्याक ना? कित्याक म्हळ्यार ती सांगाता मेळ्ळ्यात एकामेकाच्या वळखीन जावं पुरो, ह्या संवसारीक गरजे खातीर जावं पुरो. पूण हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळ्या जेजूक सांगाता घेवन देखून. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 18 आनी 20 कितें सांगता आयका. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20. जंय दोग वातेक खंयसर दोग वातेक म्हज्या नांवे सांगाता मेळटा, ताच्या नांवान सांगाता मेळटात, थंय हांव आसा तांचे मदगाद. तांच्या मदें हांव आसा देखून तांचे मदें एकवट. जेजूच्या नांवान जेजू सांगाता घेवन सांगाता मेळटाय, तांचे समय हांव आसा देखून तो हाडून येता शांती, तो हाडून येता संतोष, तो हाडून येता मोग, तो हाडून येता एकवट, तो हाडून येता जिवीत, तो हाडून येता सुटका सोडवण. देखून हे आज गरजेचें जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळ्ळा. आनी कोण जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळनात थंयसर खंडीत ना शांती, ना समाधान, ना संतोष, ना उल्हास, ना मोग, ना मायपास, ना एकवट. आनी आज आमी आयच्या वाचपांनी आमी पळयता, पयल्या वाचपांत आमी आयकता अपोस्तलाच्या कृत्यांत आवाज 2:40 आनी 2 मात्र आयक. भावार्थ्या मदलें जीवन समेस्त धर्मदुतांची शिकवण आयकोवच्यान, भावपणाच्या एकतरान, उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली सावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसितली. हांगा भावार्थ्यांचो सांगात, भावार्थ्यांचो मेळ आसा पळय मू. आयच्या शुभ वर्तमानांत ती थंय सांगाता मेळ्ळ्यात ऐका. जोन संवंजला वचोर 20 आनी 19, जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 थंय सांगाता मेळ्ळ्यात जेजूचे शिस ऐका. त्या सायतरा सांजेर सुदेवांच्या बियान
शिस्त दारां दांपून भितर एकठांय जावन ते आसली. एकठांय जाल्ले, दारां दांपून एकठांय जाल्ले, जुदेवाच्या भियान ते एकठांय जाल्ले. ते कोण? शिस एकठांय जाल्ले. ह्या भावार्थ्याच्या मेळाक आनी हांगा शिसांनी एकठांय जाल्ल्याक फरक आसा की ना? भावार्थ्यांचो मेळ कसो आसलो? परत्यान वास सोमेस्त धर्मदूताची शिकोण ऐकून शिकोण आयकतले ते सांगाता मेळोन. हांगा शिकोण आयकतले की हांगा जेजूचे शिस शिकोण आयकून सांगाता मेळिल्ले की ना? जुदेवाच्या भियान सांगाता मेळिल्ले. ते दारां दांपून किळी घालून सांगाता मेळिल्ले. ते सांगाता मेळ्ळ्यात. ते कितें आसा? धर्मदूतांची शिकोण आसा भावपणाच्या एक तरान आणि थंयसर भावपण आसा. हांगा जुदेवाच्या बियान सांगाता मेळिल्ल्या वेळा साज जालेंगी, दारांक खिळी घालून काळोखान बसलेल्या वेळा साज जालेंगी. पूण हांकां कित्याक साद जालें? भावपणाच्या एक तरान ते कित्याक आसले? सांगाता मेळिल्ल्या वेळार शिकोण आयकूंक कित्याक ते सांगाता मेळटले? आनी सांगाता मेळिल्ल्या वेळार काल शिकोण आयकूंक मात्र न्ही, ते बरयलां उंडो मोडच्या उंडो मोडटना उंडो मोडूंक ते सांगाता मेळटले. हें गरजेचें भाव भयणी न्हू. काल एका भावान आतां आमची दायजी व्हडल्यार आमचें कार्य सुरू जावन काल 10 दीस जाले वय मू. हांगा एकलो भाव येतलो, म्हाका आयले तो भायर रावतलो, ताका आयकोंक नाका. पूण म्हाका काल ताणें सलाह दिल्या, काल शिकोवन मात्र तुमी घालीजे, हें मिसाचें बलिदान आराधन आनी तें पुराय नाका. कालच्या राती म्हाका मेसेज गेल्या आनी ताका हांवें ब्लॉक केला. काल शिकोवन आयकूंक मात्र न्ही, हांगा बरयलां उंडो मोडच्या उंडो मोडूंक आसा. ताजो त्याग, ताजो सॅक्रिफीस, कुर्साचें मरण मात्र न्ही. त्या मरणांतल्यान तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्ली सुटका सोडवून पथकांच्या बॉक्सांनी आमी हर एक पावटी उडास काडूंक आसा उंडो मोडून. आनी कोणाक तुमकां उंडो मोडूंक नाका जाल्यार, ह्या मोडुल्लो उंडो तुमकां सेवंक नाका जाल्यार, ह्या मोडुल्लो उंडो उगडासान परत आमच्या मुखार दवरून ताणें केल्ल्या त्यागाक सॅक्रिफिसा खातीर आराधन करूंक नाका जाल्यार तुमकांच तुमी विचारा, तुमी भावार्थाच्या मेळांत आसात की? उंडो मोडूंक आणि मागणे करच्या आनी मागणें करूंक. काल रेती रेखायल्या पावान वडोल भावान बरें सांगलें. आमी खरेंच भावार्थ्यांचो मेळ जाल्यार भावार्थी सांगाता मेळाचे काली शुक्रारचे सोनवाराचे मात्र न्ही, भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे त्या विनवणीच्या मागण्या वेळार भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे. आमच्या आमी पळय खंय घरांनी तुमकां सांगाता घेवन मागता थंयसर भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे. आतां फाटल्या दिसांत हर एक हप्त्यान म्हणल्या बरी काली रितीर हप्तो एक सोड न्हू, मंगळाराचे आमी सांगाता मेळटा एक दोग जाणी. भावार्थी सांगाता मेळटना मागण्याचो वेळ कितलो आसल्यार आमकां पुरासन जायना. ह्या भावार्थ्या मदें एकलो दुबावी तोमास आसा जाल्यार आमकां मागणें करूंक जायना. देखून तूं भावार्थी जाल्यार मात तूं सांगाता मेळटाय. आमच्या कुटुंबांनी भावार्थी नात देखून कुटुंबांत मागण्याक सांगाता मेळनात. साबार जाणांक तुमकां जावं पळय बसोनी तुमच्या जिवितांत जारी जाल्या, तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग तुमकां लाभला, पूण तुमचीं भुरगीं आज ह्या कुटुंबा बरी सोम्याच्या एकवटान नात. देखून संतोश पावनाकात. म्हज्या भुरग्यांच्या भुरग्याक हांवें पळयलें म्हूण संतोश पावनाकात. पूण तूं आनी तुजीं भुरगीं आनी तुज्या भुरग्यांची भुरगीं ह्या रितीन सोम्याक वळख खाल्यांत गी, सोम्याच्या एकवटांत आसात गी, आक्वली बरी पोतीन फळादीक जाल्या गी, जैतुनेच्या फांट्या बरी तुजीं भुरगीं तुज्या सांगता तुज्या जेवणाच्या मेजा भोंवतणी आसात गी, ह्या हॉस्टेलांत आसात, आजेच्या घरा आसात, मावळ्याच्या घरा आसात आनी इश्टिणीच्या घरा आसात आनी खंय खंय आसा. आज गोव बायलांत सांगाता नात. गोव आसा परगांवांत बायल आसा आनी तूं गांवांत आनी भुरगीं आसात आनी खंय. कित्याक म्हळ्यार देवबिरांत ना जाल्या, देवबिरांत ना जाल्या देखून आज कुटुंबांत भावार्थ ना जाला. भावा भयणीन भावार्थ ना जाला देखून मागण्याक सांगाता मेळोंक तांकां जायना. फाट्यो करून सांगाता मेळटात, भोंवडेक सांगाता मेळटात, शॉपिंगाक सांगाता मेळटात, या वचून भायर वचून जेवया म्हूण सांगाता मेळटात, हांगा या थंय या हाका मेळया ताका मेळया म्हणून सांगाता मेळटात, पूण मागण्याक सांगाता मेळनात. देखून हांगा आलतार उबो रावल्या वेळार म्हाका हें गरजेचें.
जे कुटाम सांगाता मागता ते कुटाम सांगाता रावता. द फॅमिली दॅट प्रेस टुगेदर स्टेज टुगेदर. भावार्थांचो मेळ शिकोण आयकूंक मागणें करूंक आनी कितें करूं मागणे करच्या वांटेली जावच्या वांटेली जायचे. एकल्यान चलोन व्हरचें उठल्यान बसून आयकोवचें न्ही. वांटेली जायचे भागीदार जायचे. पार्टिसिपेट. सांगाता मेळोंक तुमी कशी व्हरतात जाल्यार हांगासर भावार्थी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटात. आनी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळिल्ल्या वेळार कितें सकट जाता म्हूण बरोवन घाला तें आयका. कितें जाता धर्मदूता मारिफान सबार असर्या तुमच्या जिवितांत जातलें. असर्या कहली संवसारी असर्या न्ही ते देवसारी करता. आज सबार जाण असर्या म्हणटाना संवसारा संबंद जाली असर्या. म्हजो पांय गुण जालो. वडोल भावान सांगलें न्ही तुजो पांय दूख जाला. कित्याक दोनीचेर तुवें पांय दवरला देखून तुजो दूख जाला म्हणून. ती असर्या न्ही. असर्यांक कसली मागीर तुमकां कळटलें आयच्या सुवार्थेंत जेन्ना जेजूची वळख जाली तेन्ना भावार्थ ताणें आपणायलो. म्हज्या देवा म्हज्या सायबा म्हणून ताणें जेजूक आपणाचो देव म्हणून आपणाचो सोमी म्हणून ताणें स्विकार केलो. हें व्हडलें अजाप. हें जावन आसा खरें अजाप. आनी जायत्यांच्या जिवितांत हें अजाप आनी घडोवंक ना. ही असर्या तुमच्या थंय जातली. देखून सोमेस्तांचेर एक तरांची भिरांत आयिल्ली. भिरांत आयिल्ली आनी हेजे येतेली. वो गणगणिताळो गडगडो आनी की जगल्याने बरी मारतालो. कांय परवा नासतना कोणाचीच परवा नासतना. हांगाय थोड्यांक आयलो गेलो उठलो गेलो. एका जिवा सदाशिव म्हणल्यार येतात बसतात उठतात वेतात. आनी कित्याक एकवट ना तांकां भावार्थ ना. कितें बरयलां थंयसर भावार्थ स्वीकार केल्ली. भावार्थ स्वीकार केल्ली. आज कित्याक हांव सदां सगळ्या सांगता मेळना मिलजुल के एकामेका लागीं हांव कित्याक म्हजो भाव म्हणून म्हजी बहीण म्हणून म्हजें कुटाम म्हणून दैवीक कुटाम म्हणून हर एक दीस मागतना हर एकलो आमकां एक आत्मीक बापूय दिलाय आत्मीक भाव दिले आत्मीक भयण्यो दिलाय आमकां एक बरें दैवीक कुटाम दिलाय म्हणून हर एका दिसा विनोदच्या मागण्यांत हर एकलो देवाक अर्घां दिता. जेजून कितें म्हळें मार्काच्या वांजेलांत वचो 3:35 मार्क 3:35 जेजून कितें म्हळें कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण. आयका जो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव तस म्हजो भाव म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय. आमकां आमची मात जायची म्हजी वळखीची. थोडी तुमी हांगा मेळोंक येता जावं परत तुमकां तुमच्या इश्टिणेक मात्र हे हांगासर नाका. भावपण असो एकतार ना कित्याक भावार्थ ना. हो भावार्थ असल्या मात्र भावार्थ सांगता मेळटात. देखून भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळी एकवटांची येतली. भावार्थ स्वीकार केल्ली एकवटांची येतात. हांगासर ह्या जाग्यार म्हाका तो एकवट जाय न्ही. आमी सैरी म्हणून आमी कुटुंबाची म्हणून आमी वळखता म्हणून आमी शेजारची म्हणून न्ही. तो एकवट नाका. ते तुमच्या माटवांत करा. आमी वाचता हांव जाकोबाच्या पत्रांत आवसवर 5:13 आयका 13 थंय 17 म्हणसर आसा. आमी सांगता मेळाचे उद्देश कितें जायचे आयका. थंय जाकोबान बरेंकन आमकां सांगलां सांगता मेळोंक थोडे उद्देश ताणें आमकां दाखोवन दिल्यात. कितें म्हणून आयका जेम्स चॅप्टर 5:13 तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा अडचणींत कोणी आसा जाल्यार ताणें मागणें करीस. त्या भावा खातीर भयणी खातीर मागणें करून सांगता मेळ्ळा. देखून केदार तुमची अडचण आसा अडकळ आसा कितें तुमची समस्या आसात कश्ट आसात म्हाका येवन सांगा नाल्यार बरोवन घाला. अवकाश करून दिला. ताजे खातीर तिजे खातीर मागोवंक अवकाश करून दिला तुमकां. अडचणेंत आसा तर ताज्या ताणें मागणें करीस. ताणें मागण्या सांगता मेळ्ळा जेन्ना ताजे खातीर बावडट्यांनी मागणी करीस. कोणी कुशाल बरीत आसा ना आमकां कांय समस्या ना. जेजू ते आमी जिवीत जोडला आमी स्वतंत्र जाले हांव सुटका जोडल्या तर आमी खुशाल बरीत आसा तर वगीत बसचे न्ही. ताणें कीर्तन गायस किर्तनां गायचे संतोषान ओगळीक आमी हांगासर कितें म्हणटा उसारीच जाय. आनी तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा ना सगळो खुशाल बरीत ना तर थोडे पिडेस्त आसात तर पोवीस सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडलो. पोवीस सभेच्या मालगाड्या म्हणटाना याजाक म्हूण मात चिंती नाकात. कोण जेजू समे एकवटल्यांत जेजूच्या पवित्रपणांत भागीदार जाल्यांत तांकां आपयच जाय. ते येवन ताचे वयर मागो भावार्थ तांकां आपोवन तुमच्या पिडेस्तांक खातीर मागया. ह्या खंय भावार्थ सांगात मेळटा तें तुमच्या पिडेस्तांक हाडा.
देखून हर एका शुक्रार येता हांवें सांगलां तुमकां दनपारां एका वराच्या त्या आराधनांत अर्द वर हांगासर आमी मागता तुमच्या पासून, तुमच्या गरजां पासून, पिड्यास्तां पासून, दुबळ्या धाकट्यां पासून, अडचणींत असलेल्या पासून, खंयची बेजारांत असलेल्या पासून. हर एका शुक्रार आहे, हर एका शनिवार आहे. ते येऊन ताचे वयर मागो आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागो. सौम्याच्या नांवान ताका तेल माको, एनॉयंट द सीक म्हणटा आमी इंग्लिशांत. सौम्याच्या नांवान ताका तेल माको. भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले. कोणी केल्यार जायना. भावार्थ असलेल्यानी भावार्थ्यांनी सांगता म्हणून केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरें करतले आनी पिडेस्ता बरें करतले. आज भाव बहिणीन तुज्या हातांत आसा सुटका. हांवें जायते पुटी सांगलां, परत सांगता, सगळ्या संवसाराक कळोवन दी, तुज्या आत्म्याची बाचावी जेजूच्या हातांत ना, तुज्या आत्म्याची बाचावी सेवकाच्या हातांत ना, तुज्या आत्म्याची बाचावी देवाच्या हातांत ना, तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा. तुवें जाय जाल्यार पाळी येत, ना जाल्यार सोडी येत. मुखार ऐका. बऱ्या मनशान केल्ले मागणे बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तीवंत भोव चड सक्तीवंत आनी फळादीक. देखील आमची मागणी फळादीक जायची जाल्यार भावार्थ आमचो गट आसायची. कित्याक ह्या आपोस्तलांच्या काळार भावार्थ सांगता म्हणून एकामेकाच्या गरजांक ते मागतले, तांचो भावार्थ तितलो गट आसलो. आतां पाटी वस आनी वास आनी आपआपले खासगी आस्त बदीक विकून मेळ्ळेलो दुडू सामुहीक ऐवस म्हणून दवरतली. भावार्थ व्हडलें ಎಂತನ ग्रेस काय ना भाव भयणी, व्हडली ग्रेस काय. कितें बरयलां ती तांची आस्त बदीक ते कितें करतले, विकून विकून मेळ्ळेलो दुडू मेळ्ळेलो सामुहीक दुडू. ऐवस म्हणून दवरतली आनी जण एकल्याच्या गरजे प्रमाणे गरजे प्रमाणे सोमेस्तामध्ये वांटून घेतली. देखून हांगा उक्त्या सांगता तुमकां, हांगा भावार्थ्यांच्या मेळान तुमकां खंयची गरज आसा जाल्यार म्हाका सांगा. आतां खंयची आमकां दुसऱ्या खंयचो खर्च ना. जावं पुरो रनिंग एक्सपेन्स आसा, एक म्हयन्याक 5 लाख म्हणसर रनिंग एक्सपेन्स आसा आमकां. उरली खंयची गरज ना. कालच म्हाका हें पळयतना एक ल्हानसो व्हिडिओ आयलो. रवांडा म्हणल्यार हातूंत देशांत थंयच्या आतांच्या अध्यक्षान 60,000 इगर्ज्यो आनी मस्जिद्यो मोडून काडल्यात. रवांडा म्हणल्यार देशांत आतांच्या अध्यक्षान 60,000 इगर्ज्यो आनी मस्जिद्यो तांणी पुराय नाश करून उडयल्यात. आनी तांणी उलो दिला, तुमच्या मस्जिदींनी, तुमच्या इगर्जांनी लोकांक फटोवन तुमी बिझनेस करिनाकात. ह्या फुडां तुमकां मागणें चलोवन व्हरूंक जाय जाल्यार हर एका सेवकान थियोलॉजी करी जाय, देवाक वळखा जाय आनी उपरांत लोकांची सेवा करी जाय म्हणून उलो दिला. आज भिवखोऱ्यां वरवीं सुवार्ता परगट जायना. आनी त्या काळार सुवार्ता परगट जाली जाल्यार कालच्या दिसा तुमी आयकलां, कायपासाक आनी आनासाक आनी कोणाक त्या काळाच्या चक्रवर्तींक रायांक मुखार आसल्यार आमी कोणाक आयका जाय. आमी वचता Acts chapter 4 verse 19 आयका. Acts 4:19. पेद्रू आनी जुआंव कितें म्हणटात आयका. पूण पेद्रून आनी जुआंव तांकां जाप पेद्रून आनी जुआंव ताका श्रेष्ठ याजकांक जाप दिली, देवा मुखार खंयचे समा, देवा म्हाका खंयचें सोमा. देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. कोणाक आयकाचे आमी. तांदूळ आवसवर 5:29 Acts chapter 5 verse 29 कितें म्हणटा. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, जबाब दिली, आमी देवाक खाल जाय आमी देवाक काल जाय. मनशांक न्हय. आज पेद्रू बरी, जुआंव बरी न्ही, आनी की किळी घालून काळोखाच्या कुडान तुमी बसल्यात जाल्यार अशें उलोवंक जायना तुमकां. पूण बाबार तेंच्या मेळा सांगता, तुमी आसा जाल्यार ते काळोखाच्या कुडान नातले, दारांक किळी घालून नातले आनी जुदेवाच्या भियान ते बसून नातले. आतां फाटीं वचूं आयच्या पयल्या वाचपाक. हर एक दीस एक मनान देवळान ती सांगाता मेळटली. सांगाता मेळटले. खंय सांगाता मेळटले. बारांत न्ही, हॉटेलांत न्ही, दर्या तडीर न्ही, पार्कांत न्ही, आनी खंयच्या कितें म्हणटात दाबा जो जाता, संभ्रमाचारान जाता त्या माटवांत, त्या हॉलांत न्ही. थंय सांगाता मेळटा तुमकां बरें. हांगात मागण्या घेतलेल्या भावान एक उल्लेख केलो. ह्याच भयण्यांक थोड्यांक हांव पळयता काजराच्या हॉलांत माटवांत कशे न्हेसोन येतात, कितले सोबीत करून न्हेसोन येतात, कसली बऱ्यांतली बरी मुस्तायकी न्हेसोन येतात. पूण हांगा येताना पिनकर घालून येतात. एकाले म्हणटात घरा घालून येतात म्हणून. देखून हें गरजेचें. फाटीं वचून वास मुखार. उंडो मोडून घरांनी एकठांय जातली. घरांनी एकठांय जातालें. देखून पळय आमकां देवान कशें उगडापें केलां. आनी जायतें आमकां देव उगडापें करूंक येता वेगवेगळी. आनी मुखल्या दिसांनी ह्या वर्साच्या अखेर जावच्या पयलें जायतें उगडापें करूंक येता. पळया तुमी
जानेवारीच्या 1 तारखेक आता 4 महिने जावन आता कितले आमकां उगडापे गेले पळया. घरांनी एकठांय जातली आं काळजाच्या न्ही संतोषान कित्याक एकट्यान जातली. उंडो मोडूंक कोणी आसा तुम्ही बावार्थी भिये नाका. तुमच्या घरान कोणी पिडेस आसा तांकां हांगा येवंक जायना. तुमच्या घरा येवन तुमकां सांगात घेवन मीस पेटोवंक हांव कुशी व्हरता. देखून घरांनी या फुडां बावार्थ्यांक सांगाता घेवन मागणी करूंक भिये नाकात. कित्याक तें जावन आसलें त्या दाळा आनी जातलें या अंतकाळार. आनी कितें जातलें. काळजाच्या संतोषान आणि सादेपणान देवाक होगलाप दिवन वाव जेवतली. संतोष कितें काळ जसो संतोष. खरेंच तुका भावार्थ आसा तर भावार्थी दीस वेता वेता सादे जातात, कालते जातात, बोळे जातात. मोइजे कितें जालो दीस वेता वेता कालतो जालो. आब्राम कितें जालो दीस वेता वेता. इसाया कितें जालो दीस वेता वेता. जुआन बाप्तिस्त कितें जालो दीस वेता वेता. जेजू कितें जालो निमानो श्वास पर्यंत कुर्साच्या मोर्ना पर्यंत कालतो जालो आनी विदेश जालो. आनी निमाणे आणि सगळ्या लोकांक मानवतली आणि जांकां बाचावी सोडूंक आपयल्यान तांकां मेळान बर्तिकन दिसान दीस सोमितांचो संख्या वाडयतलो. कोणाक ओडली सांगले न्ही हांगा येना एडवर्टायजमेंट ना वत्ता येना. फोन करून कोणाक आपयना आमी. कोणाक तांच्या मेळांत बर्तिकन दिसान दीस सोमितांचो संख्या सडयतलो. खुशी आसा. ह्या भावार्था सांगात हांवेंय मेळाचे. सोम्याक वळखल्यान सांगात हांवेंय मेळाचे म्हूण कोणाक खुशी आसा ती दिसान दीस तांचो संख्या वाडत वेतलो. देवाच्यो तसत. तरी तुका ह्या भावार्थाच्या मेळांत आसोंक जाय की आयच्या शुभ वर्तमानांत बिवकोऱ्या शिसा सांगात तुका आसोंक जाय की तुकाच तुमी सर जुआन सवंजेला वसर 20:19-29 ऐका. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 to 29. त्या साईतरा सांजेर सुदैवांच्या बियान शिस्तारान आपण भितर आता तुम्ही कोणाच्या बियान आसात. शीस सुदेवांच्या बियान दारान आपण बसरले. तुम्ही कोणाच्या बियान बसून आसात. शीस सुदेवांच्या बियान दारान आपण भितर एकठांय दारान जावन दांपून आसले. भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेसू तांचे मदे गात येवन रावलो आणि शांती तुमकां आनी म्हणालो. त्या दाळा तांकां शांती नातल्ली. कीळ घालून भियान आच्या तांच्या भियान ते कुडांत बसून आसतना तांकां शांती नातल्ली, संतोष नातल्लो, एकवट नातल्लो, काळोखांत ते आसले. पूण जेन्ना जेजू आयलो आनी म्हणालो शांती तुमकां शांती घेवन आयलो. जेजूक पळोवन मुखली वळ सांगता. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ आपुणूच तो जीवन जल्लो तो न्ही खुर्सार उमकाळून नासतो न्ही पोंडांत न्हिदिल्लो न्ही गर्दांच्या गोठ्यांत जल्माल्लो तो न्ही आपुणूच आपणाचे हात दाखोवन तो म्हणालो सोम्याक देखतस अशी संतोषान भरले. ताका मेळटस संतोषान भरले. कोणाक देखतस कितें बरयलां. सोम्याक देखतस सोम्याक देखतस. शीस संतोषान भरले. सोम्या पळोवन ते संतोष पावले. आनी परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्या. त्या घडयेक त्या संदर्भार मात्र त्या थोड्या घडयांक तांकां जेजून म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती पूण त्या बक्षितात. घडये भियान आसल्या वेळार जेजू येता तांकां धैर्य दिता. पूण तें धैर्य चड काळ उरोवंक ना. पूण सदां काळ तें धैर्य उरलें केद दाळा पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र आत्मा तांचेर देंवन आयिल्ल्या वेळार तुमकां बॉल मेळटलें म्हणल्या वेळार तांकां बॉल मेळ्ळें, तांकां धैर्य मेळ्ळें, मातने तांकां जन्माय मेळ्ळी. तो पवित्र आत्मा तांचेर देंवन बिडार करतना तांकां वय वळून तुमी आयकले कोणाकच ते भियोंक नात. ते भावार्थी जाले सांगाता मेळ्ळे. पाटी वास. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांच्या सांगाता नातलेलो. आमी तांचे सांगाता नातल्लो. जेजू एकवटान तो नातलो देखून दुबाव. कोण जेजूच्या सांगाताना कोण जेजू वळखल्या सांगाता भावार्थ सांगाताना ते तोमासा बरी नातल्लो देखून. आमी सोम्याक पळयलो म्हूण हेरा तुम्ही भावार्थी सोम्याक पळयला, सोम्याक देखला, वो संतोष जेजू वरवीं, ही शांती जेजू वरवीं, हें धैर्य जेजू वरवीं म्हणटाना कोण पळय सोम्याक वळखना ते कितें म्हणटात. ताच्या हातांचेर असलेल्या किळ्यांचे तोमासा बरीत उलयतात. हाताच्या किळ्यांचेर बोट घाल्या शिवाय, ताच्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आणि ताच्या कडवळांत हात घाल्या शिवाय हांव सत म्हणचो ना. ना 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 म्हाका पळयल्या शिवाय. आज
हांवें आनी तुवें आमी आनी पळोवची गरज ना. आमकां इतलो भाव वाडटा की निमान तुमकां कळटलें. तुवें पळयलें देखून तूं सत म्हणटाय. पळय नासतना सत म्हणटली कितली आमी बागी. वास वास मुखार. 8 दीस उतरले, शिस्पर्त्यान घरा भितर असले. तोमासी तांचे सांगात आसलो. दारां दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें म्हळें, तुजें बोट हांगा हाड. आतां दुसरे पिढी कित्याक आयलो? ह्या तोमासा खातीर आयिल्लो. देखून हांगा परत परत थोडे पिढी तुमकां आयकल्ल्यान उतार आयकूंक मेळटा पळय, ते तुमच्या खातीर न्ही, कोण आयल्यान पळय हांगा तांचे खातीर. हांगा एकली येताली, आपता एपटी येताली आनी उरले दीस त्या मार्केटींत आसताली सदां. सांगल्यान तूं सांगतात. आतां कळ्याचें तुका तुजें सांगल्यान सांगतात तुजे खातीर न्ही. आज आनेकलो जेजू आनेकली जेजूक सोदून आयल्यात. थोडे विशयी परतन परतन तुमकां आयको मेळटा जाल्यार ते तुजे खातीर न्ही. तुका भावार्थाचें तें नेदोळस मेळना, तुका खरी समजणी मेळ्ळ्या, पूण आज नवी आयिल्ल्यांक तें कळा जाय. देखून तो साबार काल तो न्हू 2019 तो न्हू 2025 सर आमच्या वस्ते रितूर एकाच रितीन चलताल्यो वय मू. आनी थोड्यान म्हणलें आसा हर एक रितीन तेंच म्हणून म्हणटली जाल्यार इतल्यो रित्यो कर न्ही. सांगले खंयचे ताच्या उड आसा की ना समजून येता ना. परत्यान कित्याक तो दिश्टी पडटा? शिसां खातीर न्ही, या दुभावी तोमासा खातीर तो दिश्टी पडटा आनी म्हणटा तुजें बोट हांगा हाड. हाड म्हजे हात पळय. हात पळय. तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळान. कडवळान घाल. बेविश्वासी बेविश्वासी जायनाका. बागार सतमान. सतमान. त्याला तोमास कितें म्हणा? तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, आतां आयका. तुवें म्हाका पळयलोय पळयल्लोय देखून तूं सत म्हणटाय सत न्ही. म्हणटाय न्ही. पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले भागी. आमी भागी. आनी आतां आमी दुसऱ्या वाचपांत आयकता पेद्रूचें पयलें पत्र वचवरी 1:3-9 ताच्या जिवांतपणांत आमी भावार्थ आसा जाल्यार आमी कंडिशन पाती येता. आयका 1 Peter chapter 1 and verse 3-9. जिवो बरवसो. बरवसो बरवसो आज बरवसो पळया. वडोली भावान सांगलें आमी संवसाराचेर बरवसो दोन. फाल्यां बरो दीस येतलो, बरो हप्तो येतलो, बरो म्हयनो येतलो, संवसारान आनी बरें जातलें, बरें काम, बरो सांबाळ, बरी मनशां. ना, तो बरवसो न्ही आमकां. आमचो बरवसो कितें आतां आयका. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. ताणें आपल्या व्हड काकुळटीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफाट. हें गरजेचें. आज परत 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 आमकां आयको मेळटा ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्या. बरवसो कोणाक? ताच्या जिवंतपणाक कोण सत मानता, जिवंतपण कोण स्विकार केला तांकां मात बरवसो. जेजू जिवन जावंक ना म्हणून आनीकी ताका कुर्सयता जाल्यार, आनीकी ताका त्या गर्द्यांच्या गोठ्यान दवरता जाल्यार, आनीकी जाल्यार ताका त्या फोंडांत सोदता जाल्यार पोटच्या शिकोण्यान सांगता तो फोंडांत ना री तो पोंड, तो संवसारांत ना हो संवसार ताजो न्ही. तो आतां आसा सरकार म्हणून तुमकां सुडाळ स्पश्ट तरान दाखोवन दिला. आनी आतां तो येवन तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें बिडार करून खुशी व्हरतात म्या रुपा तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत मनांत कुडींत. आनी सरकार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई बावीन भावाना तसल्या दायजाक आयती केल्या. तुमचें दायज भाव आहा ना, परने जायना, ताका कीड काय ना. हाज्या पयलीं आयकलां न्ही तुमी दिरबी पुंजया सरकार थंय सोरे ना, काण्णां घालना आनी कीड काय ना म्हणून आयकोन आतां आयका मॅथ्यू चॅप्टर 6:19. मॅथ्यू 6:19 कितें म्हणटा? संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय संवसारांतली दिरवी आशे नाकात. हांगा कलम म्हणटा, त्या दिरव्यांक कलम म्हणटा, कीड खाता आनी सोर कान्ना घालना गयतात. पूण दिरवी पुंजया सरकार थंय कलम म्हणना कीड काय खायना आनी सोर कान्ना घालना. आतां हांगा कितें वाचलें? भावाना तसल्या दायजाक आयती केल्या. भावाना तसल्या, कुंभ जायना तसल्या, बाळे कायना तसल्या दायजाक तुमकां आयती केल्या. आयती केल्यात. आज सुमार जाणांक 97% आज सकाळ सकाळ कोणी सांगलें आमच्या कुटुंबांत कोणाक 97% मेळ्ळा. ही संवसारी जाणवे 97%, 98% 100% तुका सर्गाक वरिना. ही जन्माय, ही गिरस्काय, ही कितें हें दायज तुका सर्गाक व्हरता. त्या दायजाक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें तयार केल्यांत. अंतिम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार असलेले सडवणेक देवाची पदवी भावार्थ मारिफात तुमकां शाबीत परत सांगता भावार्थ मारिपात, भावार्थ मारिपात. देवाची पदवी तुका भावार्थ मारिपात. भावार्थ नासतना ताची पदवी चलना. भावार्थ मारिपात तुमकां शाबीत सांबाळटली. हाचे खातीर तुमी संतोष पावा. तुमकां कोण सांबाळटालो? धर्म गी, तुमचो वडील गी, तुमची सभा गी, संस्था गी, तुमचे कुटाम गी, आवय गी, बापाय गी, तुजो भावार्थ तुका सांबाळटालो.
आज हांव धैर्यान सांगता म्हजो भावार्थ म्हाका सांबाळटा न्ही आनी कोणी. म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर आज म्हाका सांबाळटा. म्हजो विश्वास बापाचेर, म्हजो विश्वास जेजूचेर, म्हजो विश्वास पवित्र आत्म्याचेर. वडोले भावान सांगलें न्ही की जाण्यान तुमकां आपयला तो सदांच विश्वास आहे आनी ते तो करतलोच. आता थोड्या काळाक तरावळ कस तुमकां सोसूंक मेळटा असो जाल्यार पुरो संवसारा पळयतना ते बरे माजा मारतात, मारून दी तांकां आजा माजा आमकां साजा, वयर आमकां मेळटली माजा तांकां मेळटली साजा. देखून थोड्या काळाक तुमकां सोसूंक आसतलें. फुटाक घालून वारून वडोले पळय भावान सांगलें न्ही सोसणीकाय, ताच्या पयलीं येयलें कालतेपण, उपरांत इल्ली सोसणीकाय, आनी सोसणीकाय सांगात येयलें विश्वासीपण. मागीर ताणें उडास केलो न्ही केदाळ्या म्हणटालो आय विल विन, नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत. हाका म्हणटात भावार्थ. हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत. हाका म्हणटात भावार्थ. फुटाक घालून वारून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ. कितें कितें मोलादीक भावार्थ ही आस्त तुमचे कडेन आसा सरा. भांगार आसा, भांगाराचें मोल चड इतलें भांगार आसा ती आस्त न्ही. देखून हांगा येतना भांगार घाललें नाका. फाटीं येतना कोणी वण वरी जाल्यार मागीर तुजें भांगार गेलें. भावार्थ घेवन या, कोणीय सोरिनात. सोरल्यार वण्णी तूं कांय ल्हान जायनाय, तूं आनीक ग्रेस्त जाताय. म्हज्या भावार्था वरवीं आनी एकल्याक भावार्थ मेळ्ळो म्हणटा तुजो भावार्थ वाडटा की सडटा की ना. तो भावार्थ तुमी पांगरोवन या. कालें व्हडलें झाडांनी पळयचें म्हणून भांगार घाललें नाकात. भावार्थ जावन ती तुमची ग्रेस काय. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा सोडूंक तुमकां फावो पळय करता. राखोन आसा, कीर्त राखोन आसा, मान राखोन आसा, महिमा राखोन आसात. तुका तो प्रत्यक्ष जाताना तो तुका येवन आपण व्हरताना हें प्रत्यक्ष जातलें. कीर्तिमान जातलोय तूं, हय शक्तिमान जातलोय तूं. आनी खंयचो मान जातलोय. कीर्त मान महिमा तुका राखोन आसात. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार. तोमासान पळयलें देखून ताणें म्हज्या धन्या म्हज्या सम्या म्हळ्यार आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी कोणाचो मोग करता. तुजो हांव मोग करता म्हणून आमी धैर्यान सांगता वय मग पळयनासतना आमी ताजो मोग करता. आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे विश्वास दवर. ताजेरच तुजो म्हजो आमचो विश्वास दवरून आमी जियेता. महिमेन भरलेल्या उतरावर त्या संतोषान तुमी उमाळतात. देखून हो संतोष खंय तो आयस्क्रीम खावन घेवो संतोष, बरी बिर्याणी खावन घेवो संतोष, बरें म्हणे जेवण या न्हेसोन घेवो संतोष. जेजू वरवीं हो संतोष, जेजू वरवीं ही शांती. कित्याक जेजू सांगाता घेवन आमी सांगाता मेळटा. देखून तितले फावटी आमी सांगाता मेळटा. देखून आमी पयलें केदाळ म्हणटाले हांव इंग्लिशांत वी आर गॅदरींग टुगेदर अनटू हिम, वी आर गॅदरींग टुगेदर अनटू हिम, unto him shall the gathering of the people be. We are gathering together unto him. देखून सांगाता मेळून कशी वार्ता जाल्यार जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळ्ळा. थंयसर आसतली शांती, थंयसर आसतलें समाधान, थंयसर आसतलो संतोष, थंयसर आसतलो खरो एकवट, थंयसर आसतलो खरो मोग. मात न्ही जेजू तुमकां वय ताका वळखल्या हर एकल्या दितलो तो. वय कितें ताणें बासलां तें जिवीत बरोवन बरोवन ओम तुमच्या मापान थंयसर जिवीत ताका सत मानलेल्या आमकां सर्वांक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपोतवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे आमच्या सर्गींच्या मोगाळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें जिवंतपण आमी भावार्थान स्विकार केलां. देखून तें सर्गींचें दायज जोडूंक आनी खंयसर तूं आसा थंयसर येवन पावोवंक आमी कुशी व्हरता. देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आमकां दवर.
आनी ताणें दाखयली ती वाट चलोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी हांव खार म्हणजे चवदान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या गती कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें झैत पडून पुन्हा जिवंत पण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समज बघता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. दळबाराचा सर्वेस्प तो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. सगळी तुका जय, सगळी तुका जय, सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे एका ताका जय, जय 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 जय. सगळी तुका जय, सगळी तुका जय, सगळी तुका जय. बापा खरोच तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सिम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचात उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काळस घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेत आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काळस नव्यान सचणे कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगट परगट जेजू जीवन दाता, जेजू बाबा जो मरना आसन ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती निवडा आस करता. म्हजी जिवित सोंडी सडवूंची काळज तुका आमी समर्पित. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो सोडवून दामळ केल्ल्या बावट आमचे बावट गट कर तीर कर त्यास एकवटांत आमी जेशें कर त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्यासर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळेत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाची म्या सांगाती बगेन दंदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिसा, तशेंच आमची पातकां मागोस आनी आमकां दोताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मनाच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर त्याच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले तळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारे कारकेसे पिडे शिडेंतले सर त्याच्या काळोखांतले सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशानत तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतें सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमंतिका आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवरसले त्या ससनाच्या ससनाक. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो. एका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक येता ती आमच्या जट्टी आनी क्यास ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भल्याकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. तू मोजा कर्जाचो संतोष जेजू, तू मोजा जिणयेचो आधार जेजू. तू मोजा कर्जाचो संतोष जेजू, तू मोजा जिणयेचो आधार जेजू. म्हाका तू राखताय, म्हाका तू पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सजयताय, म्हाका तू राखताय, म्हाका तू पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सजयताय. जेजू तू पोसो, जेजू हांव तुजो, जेजू तू पोसो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू सर्वांचो, जेजू मोगाचो, जेजू सर्वांचो. प्रार्थुया. बापा आज वरतो संतोष तूं आमकां जोन दिला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत आमकां भागीदार कर. खरेंच भावार्थान ताका आमी आमचो स्वामी म्हणून स्विकार केला. देखून तोच भावार्थ आमी परगट करता धैर्यान तुजे उतर सत मानून त्या उतराक साक्षावन जिवन महात्मे तुजी करी भुरगीं म्हणून दाखोवंक बरें आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पद तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर त्या जेवणाक दान दिल्ल्या त्या कुटुंबाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर हांगासर सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या हर एकल्याचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे सगळे